Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मुझे नाव विल्सन डिसोजा हांव कुंदापूरचो सिराक दुसरो अध्याय 18वी ओळ आमी सरस्पराच्या हातान पडोवया मनशाच्या हातान नाका हे उतर हांवें म्हज्या काळजांत घट्ट दवरला आनी ह्या उतरा प्रमाणे जिवनूच आसा तशें म्हज्या जिवितांत जायते अजापां घडलात आनी हांवें मागले जेजून सक्कड म्हाका दिला तशें म्हज्या जिवितांत जाल्लें एक व्हडलें एक अजाप म्हणजे व्हडलें एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक वाशेता हांव दुबय वावर करता म्हज्या वावर करच्या कंपनींत एक मुसलमान भाव म्हणसो बांगलादेशाचो ताका अचानक पोटान दूख येयली पोटान दूख येयली म्हणून सांगून आमच्या इन्चार्जान ताका हॉस्पिटलाक आपोवले पूण हॉस्पिटलांत ते चॅकअप करतना ताका ते पोटांत फातर म्हळ्यार एक ल्हान मिडियम असो फातर आसा कांय प्रॉब्लम ना ताका एक एडमीट करा 2 hours तेजे उपरांत ताका मेडिसीन दिवन धाडटा म्हूण सांगलें ओके म्हूण ताका एडमीट केलें मेडिसीन परत दिलें मागीर तो घरा पाठयलो पूण ताच्या पोटांत आसली दूख उणी जावंक ना तशें तो मागीर घरा गेलो घरा येवन दुसरे पळयतना परतून सडीत दूख सुरू जालें ताका परतून म्हाका इन्चार्जान हॉस्पिटला आपोवलें पूण हॉस्पिटला घरान सांगलें ही दूख त्या वरवीं येवं ना ही दुसरींत आसा म्हणून तशें ते डॉक्टरान सांगलें आमकां एक कालें म्हूण कळचें ना तुमी व्हडल्या हॉस्पिटलाक आपोवन व्हरा म्हणून तशें ते व्हडल्या हॉस्पिटलाक ते इमिडियटली आपोवलें आपोवन ते डॉक्टरांक पयलेचो रिपोर्ट परत दाखयलो त्या डॉक्टरान परत ते रिपोर्ट चॅक केलो पूण तेणी सांगलें आमी पळयता म्हणून तशें एडमीट केलें एडमीट करतना तांकां खंयच्या रिपोर्टान कांयच कळूंक ना दूख येता येता म्हणून पूण ताका वळवळूंक जायना तितली दूख येताली तशें म्हाका म्हज्या ऑफिसांतल्यान म्हाका सांगलें विल्सन तूं इल्लें वेते गी ताका पळोवंक थंय कोणी नात म्हणून ताका हांवें सांगलें ओके हांव येता पळोवंक म्हणून तशें हांव ताच्या सांगात आसलो डॉक्टरान त्या डॉक्टर लागीं मेळ्ळो डॉक्टरान सांगलें तरी आमी एक स्कॅनिंग करूंक आसा त्या स्कॅनिंगा उपरांत ताका कितें प्रॉब्लम जाला म्हूण कळटलें म्हणून ते स्कॅनिंग करूंक हांवें ताका आपोवलें आपोवन व्हरतना स्कॅनिंग रिपोर्टान ती कांयच कळूना हांव जेजू लागीं मागून नासलो पूण तशें 2-3 स्कॅनिंग जाल्या उपरांत मागीर आमी डॉक्टरान सांगलें एक व्हडलें स्कॅनिंग करचें पडटा तशें तुमी मेडिसीन आनी दिता हांव तें मेडिसीन पियेल्या उपरांत ताका एक स्कॅनिंग परतून आपोवन हाड म्हणून तशें स्कॅनिंग केलें स्कॅनिंग करतना कळ्ळें की तेजे आतां पोटांत कितें प्रॉब्लम आसा तें आमकां कळना तशें आनी चड मेडिसीन दिलें मेडिसीन दितना तो ब्लड डोनेट केलो ब्लड डोनेट म्हज्या दोळ्या मुखारच केलें म्हाका तें पळोवन तोडूंक जायना म्हज्या दोळ्यान ती दुकां आयली इमिडियटली ताका ICU वॉर्डांत आपोवलें कित्याक तो मत चुकून पडलो तशें ICUन आपोवन व्हरतना मागीर डॉक्टरान सांगलें एक काले प्रॉब्लम आसा आमकां ते काय स्कॅनिंग केल्ल्या बगर कळच ना म्हणून तशें इमिडियटली हांवें फादरा कडेन कॉल केलें फादरा कडेन मागो कडेन सांगलें फादरान सांगलें कांय भिये नाका देवाचेर भवार्थ दवर देव तुका बरो करतलो म्हणून ताका बरो करतलो म्हणून सॉरी तशें डॉक्टरान सांगतना तेजे ते करोळू म्हणटात पळय ते करोळू एक्चुली फूल डॅमेज जाला ते ब्लड सेल्स पुरा मेल्ल्या वरवीं ते करोळू डॅमेज जावन ते कांयच करूंक जायना कित्याक डॉक्टरान सांगलें तें ऑपरेशन करूंक साध्य ना ऑपरेशन करूंक तेज्यान वाचूंक साध्य ना कित्याक आमच्या हातांत कांयच ना तशें जावन आमी 24 hours टायम दिता त्या 24 hours जे कितें कुटुंबाची आसात या पळोवंक आसलें ताका आपोवन हाडा कित्याक म्हळ्यार ते परत देवाच्या हातांत आसा तशें आमच्या ऑफिसाचे पुराय येयलें पण मागीर हांवें फादरा कडेन सांगलें मागोवंक म्हणून तशें म्हज्या मम्मी लेगीत सांगलें मागोवंक हांवें मागतलो तशें म्हाका एक आसलें जोनच्यो 4थो अध्याय 46 वळयता जेजू सरदाराच्या पुता लागीं येवन सांगता जेजू सरदार असो सरकारी काम करचो एक सरदारी जेजू लागीं येवन ताच्या पुता खातीर मागोवंक सांगता म्हजो पूत मरणाक लागीत लागला ताका तूं बचाव कर म्हणून जेजू सांगता तुजो पूत बरो जातलो तो पातयेवन तो घरा पाटी गेलो त्याच वेळार जेजू ताका गूण केला ते सुद्दां म्हज्या मतींत आसलें तशें हांवूय पातयलो जेजूक खंडीत गूण करतलो म्हणून तशें त्यात खंयच्या डॉक्टरांनी आमकां सांगलें की ह्या ऑपरेशना वरवीं कांयच करूं जायना तो मरतलो म्हणून सांगून पूण डॉक्टरान दुसऱ्या दिसा आमी येवन सांगलें की सकाळीं आमी एक ऑपरेशन करता पूण आमी आमच्या हातांत कांयच ना पूण देवाच्या हातांत आसा म्हणून तशें ऑपरेशन जालें 4 वरांचें ऑपरेशन जावन येता पाटी येवन डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन सक्सेस जाला पूण आमी तेजे रिपोर्ट येवन करेक्ट काडल्या उपरांत आमकां ते कालें म्हण सांगूंक साद आसा पूण म्हाकाय तेजेर भवार्थ आसतलो कित्याक खंडीत देव येदोळ मातशें ऑपरेशन केल्ल्या देवान तेजे पूर्ण रितीन रिपोर्ट सामा करूंक जातालें म्हणलें पातणी आसा कित्याक जोन 11:40 म्हणटा आमी तूं विश्वास धरलो जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतलोय म्हणून तशें म्हाका त्या वेळार ते उतारी म्हज्या मतींत आसलें हांव बायबल वाचते आसलो तशें रिपोर्ट जाल्या उपरांत ताका वार्डार आपोवन हाडलें तेजे रिपोर्ट पळयतना सक्कड नॉर्मल जाता गेलें तशें दीस वेता तो वॉकिंग करूं सुरू केलें जेवण सुरू केलें मागीर 15-20 दिसां भितर ताका घरा शिफ्ट केलें म्हणजे रुमांत आज तो बरो जावन बांगलादेशाक पाटी गेला आजुनूय तो जेजूच्या नांवान जिवन आसा
त्या खातीर हांव तुमकां इसाक तुमच्या मुखार दवरला त्या खातीर देवाक अर्गां दिता अर्गां तुका अर्गां जेजू महिमा जेजू वाक्कांनी जेजू